तुमी आमची स्थानिकां तुमचो हांगा शॉप आसा जे कोलिजन जालें ट्रक आनी शिफ्टा खंय तरी जो शिफ्टा मध्ये एक दादलो आसा जाणटो ताका तुमी साल्वार केलो एक्झॅक्टली कितें जालें तें कितें जालें हांव एक टायमींग 9:15 जाल्लो तेन्ना हांव शॉपार शटर ओपन करपाक हांव ताजो म्हाका आवाज येयलो मोठ्यान हांव तो टायर फुटलो म्हणून तसोच ताका लागून टायर फुटलो म्हणून धांवत येयलो तो ट्रक भितर वयतना पळयलो आनी थंय मागीर एक गाडी भितर गेली आतां 4-5 उबे आहा ताका हांसला पास करून हांव मागीर दार ओपन करून ताका भायर काडलें आनी ताका कांयच जालें ना तो साल्वार गाडी सकयल गेली म्हणून तो साल्वार जालो आनी आतां म्हणटा की तो मदीं येयला ते आतां मुखार म्हाका कांय खबर ना आतां तो जो तुमी साल्वार केलो ताका भुरगो काय जाणटो तो जाणटो ते एज 60-70 सुमार एज आसता ते पूण ताका तशें कांय जालें कांयच जालें ना ती मातशी सरकटली आनी कांय जालें ना आतां तो एक्सिडेंट जावन गाडी सकयल पडून आशिल्ली तेन्ना कितें तो बेशूद आशिल्लो ना काय बरो आहलो तो पूण ताका भायर म्हणल्यार भायर सरपाक पळयतालो पूण भायर सरपाक भायर काडल्या भायर सरतालो तो भायर भितर हॉस्पिटलाच्या हॉस्पिटलांत आसलो तो